मातेवाचें शुभवर्तमान सातवो आविसोर वोड 21 24 ते 27 पर्यंत. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलीं म्हणनात, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची कुशी करतात तींच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलीं. तो दीस येतोच सोबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोम्या सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान सोबार विस्मितां आमी केलीं न्हय. आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो, खोटेपण करतल्यानो म्हजे सरशिली कोडसरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक नात. देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी तांचे प्रमाणे चलतात तीं आपलें घर खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारकीं. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलेलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे प्रमाणे चलनात ती आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारकीं. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी ताचें सारकें गोट्टान जालें. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमेन.